हे वाळपयचे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेच्या मतदारसंघातले सीएचसी हॉस्पिटल. मात भायल्यान पॉश दिसपी हे हॉस्पिटल आकांताच्या वेळार उपेगाक पडटलें म्हूण खात्री ना अशेंच म्हणपाची पाळी आयल्या. फाटले 2-3 दीस जाले सीएचसीन लायट ना आनी उदकूय ना. उदक नाशिल्ल्यान पेशंटाक टॉयलेटीचे हाल. निमाणे फक्त टॉयलेटी खातीर म्हूण पेशंटांक स्वताच्या रिस्कार घरा व्हरून हाडचे पडले. नळ नाही ना, त्याच्यामुळे आमची जरा सगळ्यांचीच गैरसोय झाली. मग तुम्ही काय केलं? मग पाणी मग आम्ही सकाळी त्यांना संडास बाथरूमला जाण्यासाठी इकडून आमच्या रिस्कवर 1 तासासाठी डॉक्टरांना सांगून घरी नेऊन संडास बाथरूमला नेऊन मग परत ॲडमिट केलं. म्हणजे पाणी नाही, पाणी नाही म्हणून हो संडासला घरी नेले त्यांना. हो, सगळे संडास घाण झालेलं, गैरसोय झाली सगळ्यांची काल आणि आज. आज 1:30 वाजता लाईट आले. आता काय प्रॉब्लेम? असे कितके पेशंट होते इथे? इथे 10-12 पेशंट आहेत. सगळ्यांना त्रास, सगळ्यांना त्रास झाला. आनी एक ॲडमीट आशिल्लो पेशंट टॉयलेटीक सीएचसी लागींच आशिल्ल्या डब्ल्यूआरडीच्या टॉयलेटीन वचून काम भागयता. अशें काम म्हणजे हांगा पाणी पाणी ना, फॅन लायट ना, म्हणजे फॅन ना, लायट ना म्हणजे उदीक ना. पेशंट बारीक भुरगे डिलिव्हरीची बारीक भुरगे ट्रिटमेंटा केली सगळ्याक कामाक आमी पाणी इरिगेशनांतलें वचोन हाडलें. इरिगेशन ऑफिसाच्या टॉयलेटीन गेलो तूं मागीर? हय गेलो हांव, थंयतलो स्टाफ हांव इरिगेशनाक. अशें जालें तें. आनी हांगा मागीर कितें करताले, समज टॉयलेटीक जालें जाल्यार वचोंक जाय 2 नंबरार, तातल्यान ते करून येयल्या आनी घाणी सगळें हांगा घाणी मारताले. हॉस्पिटलाची बिल्डिंग बरी पॉश बांदल्या, मात तातूंत सोनोग्राफी, एक्सरे आनी मुळाव्यो गजालीच ना. दोतोर आसून कितें उपेग काय म्हणून पेशंटा बरोबर आसपी लोकांचो आर्गुमेंत. यहाँ एक्सरे मशीन नहीं, सोनोग्राफी मशीन नहीं, लोगों को बहुत तकलीफ होती है इधर. गरीब इंसान है, कभी इधर आएंगे तो बोलते हैं एक्सरे निकालने सकली जाओ, इधर से एक्सरे निकाल के लाओ. फिर सोनोग्राफी के लिए भी 8-8 दिन वेट करने का पड़ता है. इधर प्राइवेट हॉस्पिटल में भेजते हैं. प्रुडंट ज्या वेळार हॉस्पिटलांत पावले त्या वेळार हे सगळ्यांचे सीएससीचे दोतोराक विचारपाचो यत्न केलो, मात त्या वेळार वरिश्ठ दोतोर नाशिल्ले. एका दोतोराक विचारल्यार ताणें कॅमेराचेर उलोवंक न्हयकार दिलो. मात हॉस्पिटलांतले हेर सुत्रां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हॉस्पिटलांतले जनरेटराचेर ताण आयिल्ल्यान तो खंय बंद पडिल्लो, मात उपरांत तो सारकोय केल्लो. वादळाक लागून सीएचसीन लायट आनी उदक नासप ही गजाल तितलीच सिरियस, कारण निमाणे प्रश्न आसता पेशंटाच्या भलायकेचो. इतल्या मजगती शुक्रारा राती धडा 70च्या लोकांनी वाळपय लायटीच्या सबस्टेशनार उसरा राती मोर्चा व्हेलो. प्रुडंटा खातीर वाळपयच्यान विश्वनाथ नेने आनी महादेव जोशी.